राजा अभिषेक जो दिन आज त्याच्या खातीर सगळ्या अख्ख्या गोंयकारांक आनी गोंयच्या प्रजेक गोंयच्या लोकांक हांव शुभेच्छा दिता. शिवाजी महाराजान सगळ्या लोकांक बरोबर घेवन राज्य केल्लें आनी पुर्तुगाला हांगा सावन धांवडून उडयलें. आनी आजचो जो डेप्युटी आमचो चीफ मिनिस्टर आसा डॉक्टर सावंत तोय सगळ्या प्रजेक बरोबर घेवन आज गोंय चलयता. आज ह्या महामारी भितर महामारी आसतना आमी हो उत्सव मनयतात कारण शिवाजीन जें कितें केलां तें कोण विसरूं शकना. देशा भितरल्यान ताणें नांव घेतलें. आजच्या ह्या कार्यक्रमाक उपस्थीत आसलेले सर आमचे बर्वे, आमचे सरपंच, आमचो जिल्ला, आमचो मंडळ अध्यक्ष, सरकार जें आसा हें शिवाजीच्या आदर्शा वयल्यानूच चलता, मार्गदर्शना वयल्यान चलता. तुमी जाणा आसतले जेन्ना चीफ मिनिस्टर डॉक्टर सावंत जालो तेन्ना जी धडाडी तेणें हांगा प्रॉमीस केली गोंया भितर उदरगताची, डॅवलॉपमेंटाची, जो डॅवलॉपमेंट जो मनोहर पर्रीकर तो चालू केल्लो तो कंटिन्युअस तेणें फुडें येलो आनी एक स्पीड तेणें मारली डॉक्टर सावंतान. तुमी जाणात बांडोळी ब्रिज धरात, जुवारी ब्रिज धरात, फोर लेन रोड धरात, फूल गांवां गांवांनी डॅवलॉपमेंट विकास की लोक म्हणपाक लागले जावप तर तो चीफ मिनिस्टर म्हण आमच्या डॉक्टर सावंता भाशेन जावप अशें धोरण आसलेलें गोंयांत. एक वर्स सरकार चलयल्या उपरांत टळक करून कोविड हें महामारी गोंयांत आयली आनी अशी आयली की ही महामारी म्हणटा ती केन्नाच ह्या महामारीक वखद ना, वॅक्सीन नासलेलें आनी त्या टायमान गोंयांत आयली. पण प्रमोद सावंतान जें हँडल केलें तें आमी केन्ना विसरूं शकनात. जेन्ना ही महामारी आयली गोंयांत कांयच नासलेलें, हॉस्पिटलां नासलेलीं, बॅड नासलेले, कितें करप हें खबर नासलेलें. तेजे भितरल्यान फेस करून तेणें महामारीचो सामनो केलो. पण हें डॉक्टर सावंतान आमचे चीफ मिनिस्टर कडक करून आमच्या डॅवलॉपमेंटाक ब्रेक उरलो, ब्रेक मारलो, सारको ब्रेक मारलो आनी डॅवलॉपमेंट सगळो तेणें इंट्रस्ट ह्या महामारी भितर घातलो. कोणें आमचे डॉक्टर सावंतान. आनी तुमी जाणा आसतले SSCC एग्जामी चालू आसलेल्यो त्या एग्जामीक तेणें फेस केले. खुबशे ऑपोजिशन म्हणटाले एग्जाम घेवूच नाका बाबू हे दोतोर कारण कितें जायत तें सांगपा येना. पण ताणें फेस केले, एग्जाम घेतल्यो, सक्सेसफूल जालो. ह्या एका कांयच वखद नासलेलें, सी मास्क घालप, सोशल डिस्टन्सी दवरप आनी फुडें वचप. त्या भितरल्यान ताणें हें सगळें इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार केलें म्हणून डॉक्टर सांगता. आमगे शिवाजी महाराजान जें आमकां मार्गदर्शन केलां तेंच घेवन आमी फुडें व्हरतात. आमी हर एक कामाक थक उबे रावतात आनी काम करून घेतात. जंय आंदोलन सुद्दां करपाक पडलें जाता आनी तें आमी केल्ले आनी हेज्या खातीरच आज एअरपोर्ट हांगासर पावलो. आंदोलन भितरल्यान म्हाज्या बरोबर आंदोलनाक तेन्ना आमचे बर्वे सर आसले. सगळी कडेन आमी जागृती केल्या पेडणे तालुक्यान आनी अखेरसून आमी हाडलेलो आनी वाडला एकच कारणाक की आमकां एम्प्लॉयमेंट मेळपाक जाय. नाजाल्यार तुमी म्हाका सांगात 40 मतदारसंघांत खंयचो मतदारसंघ आसा जो एम्प्लॉयमेंट दिवं शकता. आमी दिवं शकता. हो एकच मतदारसंघ आसा जंय आमी नोकरी दिवं शकता. आज एअरपोर्ट आमच्या कडेन आसा, आयुश्य हॉस्पिटल आमच्या कडेन आसा, जे आज 35,000 सिटींग कॅपेसिटीचो स्टेडियम आमच्या कडेन आसा आनी ह्या भितरल्यान आमी एम्प्लॉयमेंट आनी डॅवलॉपमेंट दोनी करूं शकता. हांव देवाच देन हांव भाग्यवान हांव म्हणटा की म्हाज्या मतदारसंघान म्हाका बरे बरे जिल्ला मेळ्ळे, पंचायत बरी मेळ्ळी, पंच बरे मेळ्ळे, लोक बरे मेळ्ळे, कार्यकर्ते बरे मेळ्ळे. म्हणून आमी इतली स्पीड ह्या डॅवलॉपमेंटाक आमी घातलेली आहा आनी ह्याच स्पिडीचेर हो मतदारसंघ आमी आदर्श करतले, फुडें व्हरतले. आनी हांव मागतां तुमच्या सगळ्यां कडेन की हांव खंय चुकता जाल्यार म्हाका माफ करात, पण म्हाका पयस करनाकात. हांव तुमचो कितेंय सांगात आनी तें फुडें व्हरपाचें काम म्हाजें, ती म्हाजी जबाबदारी आसतली. हांव चुकता जाल्यार म्हाका सांगा बाबू हें तूं चुकता हें करनाका अशें.
100% तशेंच जातलें, लोकांक जाय तें. आमी हे दोन तीन गोश्टीचो आमी फूल पाठिंबो दितात. एक एम्प्लॉयमेंट डॅवलॉपमेंट हांगा आमी खंयच कमी आसचे ना. मागता तुमच्या सगळ्यां कडेन, बाबू आजगांवकार आमदार जाला, डेप्युटी चीफ मिनिस्टर जाला, पूण तुमच्या सगळ्यांचो हांव एक नोकर आसतलो, सेवक आसतलो, तुमचें काम करपाक, तुमची सेवा करपाक.